तर्फे आज हो अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी जी देशभर पळोवपाक मेळटा ताका विरोध करपाक आनी प्रोटेस्ट करपाक आज म्हाका दिसता हांगा ह्या पवित्र स्थानार आझाद मैदानार आमी सगळे उपस्थित आसा आनी खास करून आमचे काँग्रेस पक्षाचे लिडर आनी साऊथ गोवाचे MP म्हाका दिसता संपूर्ण गोवाचे MP बाब कॅप्टन विर्याटो आसा, आमचे दोन्ही नॉर्थ आनी साऊथ गोवा काँग्रेसाचे डिस्ट्रिक्टाचे अध्यक्ष आसा आनी सगळे म्हाका दिसता ह्या सिटीजन्स ऑफ गोवाचे सगळे वांगडी हांगा उपस्थित आसा। आज खरेंच पळोवंक वचत जाल्यार म्हाका दिसता ही अत्यंत महत्वाची गोष्ट की जे देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें 1947 तेज्या नंतर जो आमी आज जी वाटचाल पळयता दिस इज वन ऑफ द वर्स्ट म्हाका दिसता ही वाटचाल, कारण जी अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आज आमकां पळोवपाक मेळटा तेजें कारण कितें हे आज 1977 जी एमर्जन्सी डिक्लेअर जाली त्या वेळार परिस्थिती प्रमाणे तेजेर आज उलोवपाची उलयता आनी ते एक खंय तरी विश पेरपाचे हेंचे प्रयत्न आसा, कारण हेंकां हेच्या पली कडेन कांयच करपाची इच्छा ना। आमी पळयता की आज सगळ्यो संस्था ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो संस्था आसा, ज्यो इंडिपेंडंट बॉडीज आसा त्यो तेंच्यांनी सगळे आपल्या कंट्रोलान दवरलेले आसा। तेजें कारण कितें, हेंकां विरोधकांचो आवाज काबार करपाची गरज आसा, कारण हेंचे कडेन बाकीच्यो गोष्टी करपाक हेंची नैतिकता ना। त्या खातीर म्हाका दिसता आज जी अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी म्हाका दिसता देशभर पळोवपाक मेळटा तेजो निशेध करपाक म्हाका दिसता संपूर्ण देशान सुरू जाल्ली आसा। आमचे आज संविधान साल्वार करपाक आमचे काँग्रेस पक्षाचे सगळे लिडर रस्त्यार येयल्ले आसा, गांवांनी भोंवता, कारण आज जर आमचो अखंड भारत जर उरतलो जाल्यार ह्यो गोष्टी उरप म्हत्वाचे। तातूंतल्यो प्रामुख्यान सेव डेमोक्रेसी, सेव कॉन्स्टिट्यूशन आनी सेव सेक्युलर आयडियोलॉजी। म्हाका दिसता ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक म्हाका दिसता हे जे आज जे तेंचें राजकारण चल्लां ते विरोधकांक काबार करपाचें राजकारण आनी जी तेंच्यो सगळ्यो संस्था तेंच्या अंतर्गत काम करून सगळे म्हाका दिसता जे सामान्य मनशाचे जे हक्क आसा ते काढून घेवपाचो प्रयत्न चालू आसा। त्या खातीर हो निशेध करपाक म्हाका दिसता आज सगळ्या हांगा आझाद मैदानार येयल्ले आसा। त्या खातीर यदा कदाचित जशें आमच्या कॅप्टनान म्हटलें की आज हो अखंड भारत जर उरतलो जाल्यार ह्यो 3 गोष्टी म्हत्वाच्यो आसतल्यो आनी त्या खातीर जी अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी जी चालू आसा ती सपशेल काबार करपाक यदा कदाचित गरज पडली जाल्यार मोठें आंदोलन करपाची आमची तयारी आसतली। सगळ्यांनी देव बरें करूं। फक्त सेंट्रलाचे एजंट कब्जो करून जे डेमोक्रेटीक रायट्स आसा सिटिजन्साचेर तांणी क्रश करपाचो फूल प्रयत्न चालू आसा। आयज जे इलेक्शन कमिशन करता बिहाराक सक्सेसिव्ह इलेक्शनांनी तांणी इंटरफियर केला, अनडेमोक्रेटीक मिन्स यूज करून कशें इलेक्शन रिजल्ट पासून लोकांक आयज तांचेर दुबाव गेल्लो आसा। हो रिजल्ट सारको आसा काय ना, बीट हरियाणा, बीट दिल्ली, बीट महाराष्ट्राचो पळय रिजल्ट आशिल्लो तो आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन काँग्रेस लिडर श्री राहुल गांधीन सगळे एक्सप्लेन केल्ले आसा। आतां बिहाराक जावपाचें आसा सेम थिंग। लोकांचे आम जनतेचे जे सिव्हिल रायट्स आसा त्या रायट्सांचेर खंय ना खंय भारतीय जनता पार्टीन इन्स्टिट्यूशनाचेर दबाव घालून लोकांचो आवाज बंद करपाक फूल प्रयत्न केल्लो आसा। अशे सगळे आमचे जे कॉन्स्टिट्यूशनल रायट्स आसा, जे आमचे कॉन्स्टिट्यूशन संविधानान सगळे दिल्ले आसा, इक्वॉलिटी म्हण, फ्रेटर्निटी म्हण, जस्टीस म्हण, लिबर्टी म्हण, हे सगळे पळय एन्श्रायन करून जे गॅरंटीन दिल्ले आसा लोकांक तांचेर खंय ना खंय ह्या सरकारान लोकांक डिनाय करपाक फूल प्रयत्न चालू आसा। सो लोक ओगी रावचे ना। ही अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी पळय आसा ताचेर आवाज उखलतले। भितर गेल्यार पासून उपकारता, कितेंय केल्यार उपकारता, पुलिसांक यूज करा, डिफरंट एजन्सींक यूज करा, बट असो टायम येतलो where the people will revolt against this undemocratic means used by the Bharatiya Janata Party. So वो protest जो आसा तांकां आमी तेंको दिवपाक आयिल्ले आसा, so that वो सरकार आसा पळय they should know that people will resist any move to crush the democratic right of the people.